फोटकिरी गोवाय दिवप, जोगणी करप हें आमचें काम न्हय. तें काम सैतानाचें जावन आसा. मोगाळ बावळ्यानो, फाटल्या आविसरांत आमी नेहेमियाच्या 4थ्या आविसराचें शिकोवप केल्लें आसलें. तर आयज आमी 5व्या आविसराचें शिकोवप करुया. पयले सुवातेर पळोवया नेहेमियाचो 5वो आविसर 1 ते 4 वळींनी. मोगाळ बावळ्यानो, मनशाचें मन केदींच बदलना. तें तशेंच उरता. कारण नेहेमियाच्या काळार ज्यो अडचणी आसल्यो त्यो आयज आमच्याय मुखार आसात. आयज जी उदरगत जाल्ली आसा ती मनशाच्या फायद्याची नासून लुकसाणाचीच जावन आसा अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. जुदेव लोक ती वणत बांदूंक इतले गुंग जाल्ले आसले की तांणी आपणाच्या फायद्या कडेन लक्ष दिवंक नासलें. तांच्या लागीं वेळूच नासलो. तांच्या गोराब्या पासत तांकां जेवणा खाणाचें सामान एकठांय करूंक जाय आसलें आनी तें तांच्या लागीं गोळोन येनासलें. त्या पासत तांकां तांच्या लागीं आसलेल्यो वस्तू गाणाक दवरच्यो पडटाल्यो आनी पयशे तांच्या भावां कडल्यान तांकां उश्णे घेवचे पडटाले. नेहेमियाचें पुस्तक 5वो आविसर आनी 5वी ओळ. ही जी अडचण आसली त्या संबंदी नेहेमिया खबर नासली. लोकांक जेरुसलेमाची दुर्गां बांदूंक जाय आसलीं आनी त्या पासत ताणें आपणाच्या भावां कडल्यान जायते पयशे उश्णे घेतलेले आसले. ही दुर्गां तर बांदूंकूच जाय आसलीं. त्या पासत ताणें आपणाची ग्रेसकाय आपणाच्या भावां लागीं गाणाक दवरली आनी तांचे कडल्यान ताणीं पयशे उश्णे घेतलेले आसले. नेहेमियाच्या कामाक आडकोळ येवची न्हय म्हूण ताणीं हें सगलें केल्लें आसलें. मोगाळ बावणानो, खरेंच देवाचें काम हें पूर्ण जावंकूच जाय. देवाच्या कामा पासत पयशांची गरज आसता. ती गरज आयज आमी भागोवंक जाय. आतां नेहेमियाक तांचो बंदोबस्त करचो पडलो. जे पयशे जुदेवांनी तांच्या भावां कडल्यान घेतलेले आसले ते फारीक करूंक तांच्या लागीं आतां जायनासलें आनी त्याच पासत तांच्या भुरग्यांक चाकोर म्हूण ताणें विकचें पडलें. पूण हें चड काळ पर्यंत चलोंक ना. तो काळ थोड्याच वेळा पुरतो जावन आसलो. जाणें पयशे उदार घेतले ताणीं तांचे कडल्यान जुरूय घेतलें. आयज संवसारांत असलो जायतो लोक आसा जो दुसऱ्या कडल्यान भरपूर जूर घेतात. इस्रायलाच्या भुरग्यांनी जूर घेवंक जायनासलें असो तांकां देवाचो कायदो जावन आसलो. अशें म्हणटात की चोरून खाल्लेलें फळ गोड लागता आनी अशें म्हणटात की एक फोट लिपोवच्याक 100 फोटी मारच्यो पडटात. इश्टानो, पातक हें एकदम वायट जावन आसा. पातकी मनीस पातक करीत रावता आनी उपरांत आपणाच्या पातकान मरता. नेहेमिया एक बरो जबाबदारीचो मनीस जावन आसलो. नेहेमियाचें पुस्तक 5वो आविसर आनी 7वी ओळ. ह्या सुवातेर आमकां नेहेमियान खूद विचार केल्लो पळोवंक मेळटा. ताणें आतां खूद निर्णय घेतलेलो आसलो. इश्टानो, तुमकां खबरूच आसतलें की जेरुसलेमाची दुर्गां बांदच्या पसत कांय जाणांनी रिणां काडलेलीं आसलीं आनी ताचें जूर फारीक करप तांकां बरोच आगोड अशें जाल्लें आसलें आनी तांकां ज्या भावांनी रिणां दिल्लीं आसलीं ते आतां आकांत करताले आनी नेहेमियाक आतां तांचे भितर आसलेली अडचण सोडूंक जाय आसली.
नेहेमियाचें पुस्तक 5वो आविसोर आनी 8वी ओळ. नेहेमिया ह्या लोकांक आतां उक्तेपणी बरेच धमकायल्ले आसले. तांची चूक नेहेमियान सगळ्यांच्या मुखार उक्ती करून आतां तांणी दाखयल्ली आसली. आनी असल्या वेळार नेहेमियाचें हें वागणें सारकें जावन आसलें. सोबेत जर कांय लोक आपणाक जाय तशे वागणारे आसत आनी तांचें वागणें सारकें नासत, तर सगळे सोबे तांच्या संबंदी सांगप हें सारकें जावन आसा. वायट गजाली सगळ्यांच्या मुखार उक्त्यो करूंकूच जाय, ना तर कॅन्सराच्या रोगा प्रमाणें आमचे सोबे त्यो भितरल्यान खावन उडयतल्यो. आनी जेन्ना तांकां उपरांत कोणें आडावंक पळयलें आनी तांकां विरोध केलो, तर तें काम बरेंच आगोड अशें तांकां जावंक पावतलें. नेहेमियान आपणाच्या भावाचें वायट काम उक्तें केलें. ताका तांचो संताप आयलो, म्हणजे तांचो ताका राग आयलो. कोणीय अशें म्हणटात की भावार्थांनी राग धरचो न्हय. पावलो कितें म्हणटा तें पळयात. एफिसकारांक चीड 4थो आविसोर आनी 26वी ओळ. रागाक लागून पातकान पडचे न्हय. वेळ पडून रात येयपर्यंत तुमचो राग दवरूं नाकात. इश्टानो, जर तुमी तुमच्या बऱ्या पसत राग धरतात तर तें चुकीचें जावन आसा. पूण जर तुमी देवाच्या वावरा पसत कोणाचेर तापतात तर तें देवाच्या मोहिमे पसत जावन आसा. आनी देवाच्या कामा पसत तुमी राग धरलो वो कोणाचेर तापले तर तें पातक न्हय. देवाचें काम हें वेळाच्या वेळा जावंकूच जाय. नेहेमिया तांच्या पातका संबंदी वगीच रावलो ना. ताणें तांची गजाल वो करणी पळोवन आपणाचे दोळे धांपले ना. तो तांच्या पातका संबंदी उक्तेपणी उलयतालो. मोगाळ बाबरानो, आमच्या सोर भोंवतणी जायते लोक आसात जे आजुनूय काळखान बुडोवन गेल्ले आसा. तांकां उजवाडाची गरज आसा. तांकां दोनया जेजू क्रिस्ताच्या उजवाडाची गरज आसा. अशें जायते लोक आमच्या सोर भोंवतणी आसात. तांकां खऱ्या मोगाची गरज आसा. तांची आनी दोनया जेजू क्रिस्ताची वळख जायत तर कितलें बरें जातलें. थोडे जाण अशे आसात की तांकां स्वताची गरज आसा, पूण सैतान तांकां जायत्यो आडकोळ्यो हाडटा. मोगाळ बावळनो, हांव नको आयज तूं कोण, खंयचो, खंयच्या सुवातेर आसा, पूण देव तुजो मोग करता. त्याच पसत आयज देवाचें उतर आयकूंक तूं तयार जाल्लो आसा. इश्टानो, नेहेमियान आपणाच्या भावाचें पातक उक्तें केलें आनी त्या वेळार ताका कोणूच परत जापाप दिवंक शकलो ना. तो त्या सुवातेर आसो पर्यंत तरी ताका शांत रावचें पडलें. पूण तांकां सुयेग मेवतोच ते ताका त्रास केल्या बगर रावचे नात. नेहेमियाकूय तांचो बरोच त्रास सोंसचो पडलो. तरी पूण ताणें जेरुजालेमाच्यो वण्टी बांदचें सोडून दिलें ना. देवाचो वावर तो पूर्ण करीत रावलो. नेहेमियाचो 5वो आविसोर आनी 9वी ओळ. इश्टानो, ह्या ग्रेस्त जुदेव लोकांक लागून तांचे दुस्मान तांच्या विरुद्ध कुडनाटकाय करताले आनी ताका लागून देवाच्या नांवाक अपमान येतालो. इश्टानो, जर खंयच्या एका तरणाट्या चेड्यान वो चेडवान समाजाचो अपमान केलो तर तांकांय अपमान सोंसचो पडटा. तरी पूण तांच्या आवय बापायकूय अपमान सोंसचोच पडटा. जर देवाच्या भुरग्यांचो जर
अपमान कोणें केलो तर तो देवाच्या भुरग्यांचोच न्हय तर देवाचोय अपमान जावन आसा. इश्टानो, जर तुमच्या लागीं अशें वागणें आसा, जर तें वागणें देवाच्या नांवांक अपमान हाडटा, तर तें आयजूच सोडून दियात. कित्याक तुमच्या वागण्या उद्देशी देवाचो अपमान जावचो न्हय, तर तुमी देवाची गवायकी जावची. मॅथ्यूवाच्या 18व्या आविसरान आनी 6वे वळीन कितें बरयलां तें तुमी पळयात. ल्हान भुरग्यांक आडकोळ कोणें करची न्हय. जर ल्हान भुरग्यांक कोण आडकोळ करता तांची दोशां कशी जावची हेंच त्या सुवातेचेर आमकां बरोवन दाखयल्लें आसा. मोगाळ भावबणांनो, खरेंच आमी सगळीं जाणां मागणें करतात. मागण्या उद्देशी आमच्यो गरजो आमी देवाक उगडाप्यो करतात. देव आमची मागणी आयकता. वेळाच्या वेळा देव आमची गरज भागयता. तरी पूण जिवंत आनी खऱ्या देवाक आमी विसरून वेतात. अशें जर जालें तर आमचें जिवीत वाडटलें कशें? आमी देवाच्या मुखार कशें येतले? देव आमकां कसो आशिर्वादान भरतलो? आयज संवसारांत सगळे सुवातेर वायटूच आसा, पूण देवान तुका विसरून काडला. फोटकिरी गोवाय दिवप, जोगणी करप हें आमचें काम न्हय. तें काम सैतानाचें जावन आसा. कारण सैतानाक नाका आमी देवाची भक्ती केल्ली, देवाच्या उतरा प्रमाणे चल्लेली. सैतानाक जाय आमी ताका बसलेले. त्याच पासत सैतान आमच्या भितर वायट गजाली उत्पन्न करूंक पळयता. नेहम्याचो 5वो आविसर आनी 10वी वळ. ताणें तांकां म्हटलें, हांव सहज भरपूर पयशे कमोवंक शकतलों. म्हजी सुवात अशी आसा की हांव खंयचेय वाटेन पयशे करूंक शकता. इश्टानो, नेहम्याची परिस्थिती एकदम कठीण अशी जावन आसली. आतां तर ताची खरी परिक्षा जाताली. तो आपणाच्या जिवितांत व्हड कितें तरी करूंक शकतालो, पूण ताणें एकूय वायट गजाल करूंक नासली. ताची खुशी आसली की देवाची सेवा चाकरी करची. पयशे एकठांय करप वो भरपूर ग्रेस्त जावप न्हय. जर ताच्या मनांत ग्रेस्त जावंक जाय अशी येवजण आसली तर तो केन्नाय जावंक शकतालो, कारण ताचें काम तशेंच जावन आसलें. पूण ताणें केदींच कांयच वायट करूंक ना. नेम्यान सगळी आस पयस केल्ली आसली. प्रामाणीकपणान ताणें देवाची चाकरी केल्ली आसली. जेजू म्हणटा, लुकाचो 12वो आविसर आनी 15वे वळीन, चोत्राय दोरात आनी सगळ्या तरेच्या आपस्वार्थांतले मेकळे रावात. कित्याक कोणाक पुष्कळ ग्रेसकाय आसली जाल्यार ती ताची जीण जाय तशी ना. नेहम्या एक बरो मनीस जावन आसलो. हें ताच्या वागण्या वेल्यान आमकां दिसून येता. इश्टानो, ताच्या लागीं अधिकार आसलो, पयशे आसले, बळूय आसलें, पूण नेहम्यान हातूंतल्यान एकाचोय आपणाच्या फायद्या पासत उपेग करूंक नासलो. आनी जे जुदेव असलीं वायट कामां करताले तांकां तो तसोच जबाब दिता. आनी जें कितें ग्रेस्त जुदांवा कडल्यान तांच्या सांगातान आसलेल्या लोकांनी घेतलेलें आसलें तें परत दिवंक ताणें तांकां सांगलेलें आसलें. तांचे कडल्यान आनीक पयशे घेवचे न्हय असो ताणें तांकां हुकूम घातलो. इश्टानो, हे लोक जरी देवाचे लोक जावन आसले तरी नेहम्याक तांचेर विस्वास नासलो. त्याच पासत ताणें तांकां सोपूत घेवंक सांगलें. इश्टानो, आयज असले जायते बावर्ती आसात की ते आपणाचें जिवीत बावार्ता वरवीं सारिनात. जर तांणी कितेंय सांगलें तर ते करतलेच अशें ना. आयज फटकिरेपण सोबान आयिल्लें आसा. सभेंतलो एक मनीस आपणाची फट काडून उडयना.
फोटकेरेपण जेन्ना खंयचे सोबेत येता तेन्नाच त्या सोबेची केन्नाच वाडाय जायना. मोगाळ बाबणांनो, आयज आमचें फोटिंगपण आमी पयस करूंक जाय. देवाच्या उतरान आमी वाडूंक जाय. नेहम्याचें पुस्तक 5 आविसूर आनी 13 ओळ. जो कोण हें उतर खरें करचो ना ताका देव ताच्या घरांतल्यान आनी ताच्या कामा दोनांतल्यान पयस करतलो. तेन्ना सगळ्या लोकांनी आमीन म्हणून देवाची स्तुती केली आनी लोकांनी देवाच्या उतरा प्रमाणे केलें. खरें पळयल्यार नेहम्यान तांकां शिरापूस दिल्लो आसलो. नेहम्यान जर आपलें आंगोस्त्र फापुडलें आनी अशें म्हटलें की देवान तुमकांय अशेंच फापडून उडोवंदी आनी हांवूय तुमकां असो फापडून उडयता. इश्टानो, आयज सोबेत आसलेल्या वायट लोकांकूय असो सोबत जाय. कारण सोबेची वाडाय ते पळयनात, तर सोबेचें सगळें वायटूच ते करूंक पळयतात. गालेस्करांच्या लोकांमदें असले कांय लोक आसले आनी पावलू तांकां कितें म्हणटा तें पळोवया. गालेस्करांची 5 आविसूर आनी 12 ओळ. तुमकां खुबळायतात ताणें आपणाक इजडे केल्ले जाल्यार बरें जातलें. नेहम्यान आपणाच्या फायद्याचें कांयच करूंक नासलें. ताणें सगळें देवाच्या मोहिमे पासत केल्लें आसलें. नेहम्यान कसलो धंदोय करूंक नासलो. मोगाळ बाबणांनो, म्हाका दिसता नेहम्या ह्या संवसारांतल्या ग्रेसकायेचे पातयेवन नासलो. ताणें ग्रेसकायेचेर केन्नाच विस्वास दवरूंक ना. ताणें ती एकठांय करूंक नासली. ताच्या मुखार एकूच आस आसली, ती म्हणजे देवाची सेवा, देवाची चाकरी. देवान जी जबाबदारी ताका दिल्ली आसली ती जबाबदारी तो प्रमाणीकपणान पूर्ण करूंक पळयता. नेहम्या देवाक संतोश दिनारो जावन आसलो आनी आपणाची ग्रेसकाय स्वर्गार एकठांय करूंक तो पळयतालो. इश्टानो, आमच्या भितरले जायते जाण अशें म्हणटात की आमी इतलीं वर्सां नोकरी केली पूण आमच्या लागीं आतां कांयच ना. घर बांदूंक पासून आमच्या लागीं पयशे ना. आमचीं भुरगीं व्हड जातोच आमी तांकां भायल्या देशांत धाडून दितले आनी उपरांत आमी घर बांदतले. मनशाची येवजण कशी आसा ती पळया. पूण नेहम्यान आपणाची येवजण कशी केली हेंय आमकां ह्या सुवातेर पळोवंक मेळटा. मोगाळ बाबणांनो, मॅथ्यूवाचो 6 आविसूर 19 ते 21 वळींनी कितें बरयल्लें आसा तें आमी पळोवया. देवाचें उतर सत देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी करूंक जाय. संवसारांत तुमकां ठेवे एकठांय करून दवरूं नाकात. थंय साणोस आनी कीड तें खावन इबाड करतात आनी चोर फोडटात आनी चोरूनय व्हरतात. पूण स्वर्गार तुमकां ठेवे एकठांय करात. थंय तांचो इबाड करूंक साणोस वो किडूय ना आनी तें फोडून व्हरूंक चोरूय ना. कित्याक तुजो ठेवो आसा थंयच तुजें काळीजूय आसतलें. इश्टानो, देवाची सेवा चाकरी करणाऱ्या नेहम्यान आपणाक स्वर्गाच्या राज्यांत ठेवो एकठांय करून दवरलेलो आसलो. आयज आमी कितें करूंक जाय? नेहम्यान केल्ल्या कामा प्रमाणे आमी करचें काय आमकां जाय तशें आमी संवसारांत रावचें? देवाचो वावर तर खूब आसा. देवाचो वावर करून केदींच सोंपचो ना. पूण संवसाराची ग्रेसकाय सोंपूंक शकता. आमी ती कोणा पसत एकठांय करून दवरता आनी कित्याक एकठांय करून दवरता हाचो हिशोबूच ना. मोगाळ बाबणांनो, आयज तुमच्या लागीं जें कितें आसा तें तुमच्या आवय बापायन तुमच्या पसत एकठांय करून दवरलां काय तुमी केलां? ह्या उतरांचेर तुमचो उतराय दवर. खरेंच देव आमकां दिसपट्टी शिकयता
ताज्या उतरांनूच आमी वाडूंक जाय, ताजे येवजणे प्रमाणे आमी करूंक जाय. तर मोगा भावंडांनो, आयच्या देवाच्या उतरा उद्देशी हांव समजता की तुका जायतें कळून आयलें. देवाचो आशिर्वादूय तुका फावो जालो. मोगाळ भावंडांनो, खरेंच नेहम्याचें जिवीत कितलें सुंदर आनी बरें आसा तें आमकां ह्या स्वतेचेर पळोवंक मेळटा. जर आमचें जिवीत आयज आमी नेहमे भशेन केलें तर आमकां कितलो फायदो जावचो ना. आमी देवाचो वावर सारको करूंक शकतले. आयज संवसारांत खरे भावार्थी बरेच उणे आसात. खरे भावार्थी पळोवंक आमकां मेळना. आयज जे भावार्थी म्हणटात तांचें जिवीत भावार्थान नाच. ते आपणाच्या कामा धंद्यान गुंग जाल्ले आसात. तांचोच वावर ते घेवन आसात. देवाचें कोणाकूच पडूंक ना. नेहम्या तो एक सादो मनीस आसलो, पूण ताणें आपणाचो वावर कोडेक दवरलो. देवाचो वावर करचे पसत तो जेरुसलेमांत आयलो. देवाचो वावर कित्याक केलो जायत ताणें? कारण ताका आपणाच्या पोरजेचें पडून गेल्लें आसलें. आपणाच्या पोरजेचो सांबाळ जावचो हीच ताची येवजण जावन आसली. जर ही येवजण ताणें करूंक नासली तर जुदेवांचें कितें जातलें आसलें हें आमीच नकळो. पूण हें सगळें देवाच्या येवजणेन घडोवन आयलेलें आसलें. मोगाळ भावंडांनो, हांव जाणा आयज तूंय देवाचो वावर करता. देवाचो वावर करता आसतना तुका भावार्थी लोकांचेंय दूख आसा आनी भायल्या लोकांचेंय दूख आसा. पूण भियेनाका. देव नेहम्या भशेन तुजो उपेग करून घेतलो. तो तुका आदार दितलो. तुजो वावर तो आशिर्वादीत करतलो. देवाच्या वावराक फाटीं सरूं नाका. आतां आमी मागणें करुया आनी ही कार्यावळ सोंपोवया. मोगाळ भावंडांनो, हें देवाचें उतर तुमी आयकलें. तर येयात आतां आमी मागणें करुया. बाबा सर्गीच्या, तुज्या उतरा पसत आमी तुजे चड आनी चड उपकार आडिता. दोनया, तुजें उतर आयकूंक तुवें आमकां दिलें. तुज्या उतरा प्रमाणे चलोंक आमकां तुजो आदार, तुजी कृपा दी. आयचो दीस तूं आशिर्वादीत कर. आमचें भायर भितर सरप हें सगळें तुज्या आशिर्वादान जावनी. आमकां तुज्या आशिर्वादान भरल्या शिवाय आमच्यांनी ह्या संवसारांत रावंक जावचें ना. दोनया, जीं कोण आयज गरीब आसात तांची गरज भागय. जीं दुयेंत आसा तांकां तुजो पदवेचो हात लाय आनी पूर्ण बरी कर. जांकां काम ना तांकां काम तूं दी. जीं शिकतात तांकां शिकोवंक तुजो आदार, तुजी कृपा दी. तुजी जाणवाय तांकां दी. जांकां दूख आसा, त्रास आसा आनी तुज्या नांवा पसत जीं दूख सोंसतात तांकांय तुजो आदार, तुजी कृपा दी. आयज कोणें तुजें उतर आयकलां तांकां आत्मीक जिवितांत तूं वाडय आनी चोडय. हें मागणें मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन.